Bapace putacani pavitra atmencena vi. Amen. Krista te mogacha boini noani baono. Aun tum chelagi muncha vishanda ulonka asheta. Ami semestu munisa ona saum. Ani ami poilen samzung zayasle amchas jivita vishanda. मनशा विशांत हांव तुमच्या लागीं पयलें उलयलां. प्रत्येक जावन पोयत पुस्तक भगवंत ग्रंथ मनशाच्या रचने विशयान कितें सांगता तें हाच्या विशयांत हांवें प्रवचन केलां. आसना म्हणून संक्षिप्त तरान मनीस म्हळ्यार कितें हाचे विशयांत तुमच्या लागीं हांव उलोवंक आशेतां. आमी मनशा विशीं प्रवचन करता आसतना वा उलयतना वा समजून घेतना खंयच्याय वस्तू विशीं उलयल्या बरी न्ही, समजून घेतल्या बरी न्ही, आमी आमच्याच जिने विशांत आमच्याच सैमा विशांत समजूंक आमी प्रयत्न करता. हें चड गरजेचें आमकां. वय आमी संवसारांतल्या दुसरे वस्तू विशीं शिकोवंक जाय. मनजाती विशांत, सुकण्या विशांत, पृथ्वी विशांत, दर्या विशांत, उदका विशांत. पूण हाच्या आदी हाच्या की वर्त्या तारान आमच्याच विशयांत आमी समजून घेवंक जाय. अशें आदली एक सांगणी आसा, सेल्फ नॉलेज इज द बेस्ट नॉलेज. म्हळ्यार आपणा विशयांतच आमचें आसचें ज्ञान भोवतें ज्ञान जावन आसा. अशें आसतना आमी स्वज्ञान घेवंक प्रयत्न करता. आमच्याच विशयान समजून घेवंक आमी प्रयत्न करता. हें जर तर आमी समाज वांगडा समजून घेतलें आनी त्या प्रमाणे आमी जियेल्या वता जाल्यार खंडीत जावन आमची जिणी बदलता. बरी जिणी जिवंक आमी शकता. आमची जिणी ते संतच बरी जाता आनी शांतीपणाची जावंक पावता. न्ही तर जाल्यार आमी वाट कळनासतना खंयच्याय वाटेन गेल्ल्या बरी जाता. आमची जिणी खंयच्याय वाटेन मांडून हाडल्या बरी जाता. आमी मनजाती पळयता त्या प्रमाणे जिवंक आमकां एकवट नियम पुरो. जर तर आमचेच सैम आमी समजून घेतलें जाल्यार त्या आमच्या सैमा प्रमाणे आमकां जिवंक जाता. आनी एक सांगणी आसा कितें गे म्हळ्यार कसो एकलो आसा गे तसो तो जिवंक शकता. मोदो एसेंदी एस मोदो विवेंदी. आसची रीत जिणेची रीत जिविताची रीत कशें आमी आसां गे तशें आमी जिवंक शकता. कशें आमी आसावं गे म्हणल्यार आमी पयलें समजून घेवंक जाय. अशें आसतना वॉट इज मॅन, मनीस कितें जावन आसा. बाबा भयणी तुमी आनी हांव मनीस जावन आसा. तर मनीस म्हळ्यार कितें? तुज्या जिविता विशीं तूं कितें समजून घेताय? तुज्या जिविता विशीं तूं कितें समजून घेताय? म्हज्या जिविता विशीं हांव कितें समजून घेता? हें जर तर हांव समाज समजून घेतलें तर जाल्यार त्या जिविता प्रमाणे हांवें जी अशें म्हणली भोगणी म्हाका येता. तर भाव भयणी न्हू आमी ह्या प्रवचना मुखांत्र समजून घेवचे आमच्याच जिविता विशांत न्हय मनजाती आनी सुकण्या विशांत दर्या ऑर न्हय विशांत ह्या दुसऱ्या खंयच्या विशांत आमचे तावन बायल्या वस्तू विशांत बघा आमचेच जिने विशांत आमच्याच जिविता विशांत आमी समजून घेवंक प्रयत्न करता. आमकां स्वज्ञान आसूंक जाय. आमचेच जिणेचो अर्थ आमी समजून घेवंक जाय. आमचें हें स्वज्ञान ह्या आमचे जिणेचो अर्थ आमकां बरी जिणी जिवंक एक वाट दाखयता.
आमचे विशेष आमी समजून घेता आसतना आमचे जिनेस अरंभ खंय ता न्हू म्हूण समजून घेवचे पडटा. एका मनजाती विशयान आमी समजून घेतना ती मनजात खंय तावन आयली म्हणल्यार समजून घेतल्या बरें. जर तर एक मनजातीचें पील या जीव दाळीचें पील तें कितें म्हूण समजना जाल्यार तें कशें आयलें, आज्ञा तावन आयलें गे, सर्प तावन आयलें गे म्हूण आमकां समजलें तर जाल्यार तो आज्ञो आज्ञेचें पील या सर्पाचें पील आमी म्हूण कळटा आनी तातूंत वीक आसा म्हूण आमकां समजता. तर आमचे जिणेचो आरंभ कितें, आमचे जिणेचो अंत कितें जर तर हें आमी समजलें तर जाल्यार आमची जिणी सफळ तरेन मांडून हाडूंक आमकां सुलभ जाता. पवित्र ग्रंथ आमकां सांगता सर्वेस्परा देवान मनशाक रचलो. तर आमकां आमच्या सोडून वर्त उजवाड जावन आसा पवित्र ग्रंथ देवाचें उतार. न्हय आमचें विश्व अवर सेन्सस, न्हय आमची समजणी अवर रिझन इंटलेक्ट, बघा देवाचें उतार. देवाचें उतार सतस उलयता, सतस सांगता, कित्याक देव सत जावन आसा. देवाचें उतार आमकां सांगता देवान पृथ्वीच्या रचनारान आमकां रचलो म्हणून. तर आमी देवा तावन आयल्या, देव आमचो रचनार हाचे विशयान पयल्यान सावन तुमचे लागीं उलयलां. हें आमी समजूंक जाय. एका भुरग्याक ताचो आरंभ खंयच्या कुटुंबांत तावन आयलो म्हण ताणें समजल्यार बरें, न्हय तें जाल्यार ताची जिणी पावता तेन्ना मांडून हाडून ताका जायना. आसलें खंय एक सोबीत वासरू, सोबीत गायचें सोबीत वासरू, त्या आरण्यांत सुकोवन गेलें आनीक थंय मन दुसऱ्या मन जाती सांगता बरसलें, रान दुकरां सांगता बरसलें. अशें आसतना रान दुकरां बरींच तें वाडोवन आयलें, रान दुकरांनी कांवचेंच ताणें केलें आनी रान दुकरा भशेनच तें दिसतालें. जर तर त्या वासराक आपूण गायचें वासरू म्हूण समजलें तर जाल्यार तें गायच्या वासरा प्रमाणे जियेता आसलें. म्हळ्यार आमी खंय तावन आयल्या, आमचो आरंभ कितें म्हूण आमी समजलें तर जाल्यार आमची जिणी बऱ्या तरान मांडूंक आमकां जाता. आविलाची सांतेरेज आमकां सांगता आमची अत्मीक जिणी पावत्या तरान मांडून हाडी जायता जाल्यार आमचे जिणे संतोश मेळा जाय जाल्यार पयल्या सुवातेर आमी खंय तावन आयल्या आमचो आरंभ कितें म्हूण आमी समजा जाय पडटा. ताणें बरयल्या ग्रंथांत आंतरीक खोटे म्हणल्या ग्रंथांत पयल्या खोटांत अशा विशयान ती उलयता. आमचो आरंभ कितें, आमचें कुटुंब कितें, आमचो आवय बापूय कोण म्हूण आमकां समजा जाय. कसली परिस्थिती जावं का एका मनशाची ताका जर तर आपणाच्या आवय बापाची आपणाच्या कुटुंबाची वळखूच ना तर जाल्यार तें आमी एकामेकान पळयता. आज आयच्या संस्कृतींत भुरग्यांक आपणा कुटुंबाची समेत वळख मेळना त्या ताच्या विशयन तांकां चड पडोवन वचना. तर आमचे अरम जावन आसा देव, ह्याच्या विशयान हांव तुमच्या लागीं उलयलां. हे आमी पयले समजून घेवंक जाय. देवान आमकां रचलां, रचलां म्हळ्यार ताका एक प्रत्येक अर्थ आसा. सुतारी रुखातावन एक मेज करता, ते रचनेचें काम न्हय. आवय बापाय भुरग्याक एक जल्म दिता, ते रचनेचें काम न्हय. रचनेचें काम म्हळ्यार देव आपणाच्या आपकुशेन
आपणाच्या सैमात आऊन नाही, या दुसऱ्या वस्तूत आऊन नाही, बघार आपणाच्या उत्तराच्या बळान मनशाक रचता. आपणाच्या सैमाचो एक वांटो जाऊन नाही, हा उरल्या संवसारान असल्या वस्तूंचो एक वांटो जाऊन नाही, पूण आपणाच्या स्वंत कुशेन आपणाच्या सर पदवेन रस्त्याक करच्याक रस्ते म्हणतात. आमकां देवान रचलां, मनीस मनजाती जावन म्हूण सांगचे वाद करचे आमी आयकतात. हांव मनशाची कूड, मनशाचो आत्मो हे दोनी एकच न्ही. मनशाचे कूड मनजाती जावन आयल्या म्हूण तांणी रुजू केलें तर जाल्यार देवान आमकां रचता म्हणल्यार ता आड वचना. कित्याक म्हळ्यार आमी आमकां देवान रचला आमचो आत्मो. मनशाची कूड मनजाती जावन आयला म्हूण रुजू केल्यार देवान आमकां रचला म्हणल्यार आड वचना. कित्याक म्हळ्यार देवान आमकां रचता आसतना आमचो आत्मो रचला. ह्या मांडून आयिल्ल्या कुडीक देवान मनशाचो आत्मो घाला असे मनशाक रचला. आमी देवाची रचना जावन आसा. पूण कूड मनशाची कूड पृथ्वी जावन आयल्या म्हूण येत आयकान हांव गी आदावन पाता केल्ल्या वेळार धुळी जावन तो आयिल्लो. धुळी ताणें पाती वस जाय म्हण देवान ताका शिक्षा दिली. सिंजीच्या बुधवार आमी आयकना गे आमी धुळी जावन आयल्या. धुळीक आमी पाटी वेतल्या म्हण याजक सिंज आमच्या तकलेर घालता आसतना सांगले आमी आयकना गे. तर आमची कूड निमाणे धुळी तावन आयिल्ल्या म्हणल्यार दुबाव आसूंक नजो. निजा की पृथ्वेन कितें आसा गे तें आमचे कुडींत आसा. पृथ्वेंत पांच संगती आसात म्हणून आमचे भारतीय तत्वज्ञानी आमकां सांगतात. म्हणजे अर्थ वॉटर फायर एअर अँड स्पेस. आमच्या कुडींत जाल्यार आसा ती धूळ, आसा ते उदक, आसा ती सकत, आसा ते वारें गॅस, आनी आसा तो स्पेस. तर आमची कूड धरणी तावन आयल्या. वय वय पळय तूं पुसागी तेन सांगता आनी आमी रूप रूप तें पळयता. हांव आयल्या उपरांत खंय वेता हांव नंगी मातयेक तावन आमी आयल्या. हांव मातयेक आमी वेता. तर आमी चड आलोचन दिवची, चड आमचें ज्ञान दिवचें आमच्या कुडी थंय. जेवण कशें आसा जय, नेत कशें कितें सोबें, पयशे आचे आमच्या कुडी विशयान कसं करता. तातूंत कांय सूख ना, पूण आमची कूड निमाणे धुळीन तावन आयल्या. मनजातीची कूड जाल्यार धुळी. तर आमकां आनी मनजातींक, आमकां मनजातींक आनी पृथ्वीक ह्या धुळीक संबंद आसा म्हणल्यार जाप सूक ना. आतां आमी समजून घेत कितें म्हळ्यार आमी कित्याक मनजातीक मनशाक आनी मातयेक कित्याय एक संबंद आसा गी. मातयेक मनजातीक आनी मनशाक संबंद आसा. मनजातीची कूड तशी मनशाची कूड तशी धुळीक वेता. धूळ जावन आसा आमची आवय. मनजातीची ती कूड दिता, मनशाकी ती कूड दिता. आनी मनजातीची कूड ही आपणा थंय घेता मेल्या उपरांत
मनशाची कुडी आपणंतय घेता ती मेल्या उपरांत. ही धूळ जावन आसा, ही माती जावन आसा आमची आवय. तर मातये कितें आमी भियेता, मातये कितें आमी पाड करता, कितें आमी चिल्लार करता, आमकां माते थंय संबंद आसूंक जाय. आनी खंयच्याच कारणा खातीर आमी माती पाड करची न्हय. आनी तूं आठापूण आसा एनवायरमेंटल स्पिरिच्युअलिटी. आमी नैसर्गीक तरान आमची पृथ्वी मांडून हाडची. देवा विशीं आमी समजून घेतले जाल्यार आमचें सुवाजान ज्ञान उपकारा पडटा. व्हडलो बरयणार पोय सभेचो दोतोर सांत अगोस्तीन आमकां सांगता, डॉमिने नोवेरीम मे उत नोवेरीम ते. सायबा म्हाका सुवाज्ञान दी, म्हजी उत्सव वळख म्हाका दी, जाचे वरवीं तुजी वळख म्हाका मेळटली. म्हणून आमी कितलें आमचे विशीं समजून घेता गे तितलेंच देवा विशीं ते समजून घेवंक आमकां साध्य जाता. आनी किर्तनाच्या बुकांत आमी आयकता, मनीस म्हळ्यार कितें, वॉट इज मॅन दॅट यू कॅर फॉर हीम. सर्वेस्पर देवा मनीस म्हळ्यार कितें, कित्याक मनशा थंय तुका तितली मांडवळ. तुवें आंज्यांच्या की थोड्याच मापान उणें करून मनशाक रचलाय आनी सगळी पृथ्वी ताच्या अधीन गेल्याय. तर हे सवाल मनीस म्हळ्यार कोण म्हणलें, त्या किर्तन बरयणारा की आसले. आनी तेंचो पयत पुस्तक आमकां शिकयता, सर्वेस्पर देवान मनशाचो इतलो मोग केलो की ताच्या एकल्याच पुताक मनशाक असो सोडोवणदार जावन संवसारांत धाडलो. हे आमी पातयता. आनी जेजू क्रिस्तान आमचो इतलो मोग केलो की आमी पातकां पडल्यान तर जाल्यार आमची सोडून करचे खातीर आपणासो जीव ताणें सक्रिफीस जावन भेटयलो आनी आमची सोडून केली. एका वाटेन आमी पळयता मनीस धुळींतावन आयिल्लो, आनी एका वाटेन आमी पळयता देव आमकां सण मानून घेता. इतलेंच न्ही, आमच्या जिवाक सण मोल दिता. ताच्या एकल्याच मोगाच्या पुताक आमचो सोडून भयणीनो आमकां स्वाभिमान आसूंक जाय. एक अभिमान आसल्या तर जाल्यार आमची जिणी बऱ्या तरान मांडून हाडूंक जिवंक आमी सत्तल्या. तेंचो भाग आमचो समेस्तां फावो जावं दी. आमेन.